हाजीर आशिल्ले गांवचे पदवीगर फादर वालाद्रीश आदले पदवीगर फादर अविनाश बेलो हंगा हाजीर आशिल्ले मडगांव म्युनिसिपालिटीचे नवे चेअरपर्सन बाय पूजा नायक आदलो काउंसिलर बाब गोंजाग रिबेलो तुमचो गांव भाव बाब जूड जूड म्हणटा तो सदां एक डिमांड एक्स्ट्रा घालीत आसता पर ही एक्सेलरेट्स इट आमचो आर्किटेक्ट जाणें हें एक असो एक आयकॉनीक स्ट्रक्चर केल्लें जो एक लँडमार्क कसो जावंक शकता तो बाब अंकीत प्रभुदेसाय हांगा हाजीर आशिल्ले बाब ओझी हांगा आशिल्ले सगळे गांव भाव सगळे गांवचे आमचे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर जमिल्ले म्हज्या भावनां आनी भयणांनी आतां 21 ऑक्टोबराक जेन्ना आमी हें फावंडेशन घाल्लें गेल्या वर्सा तेन्ना आमी एक असो उतर दिल्लें की फुडलें फेस्त जें जाता गोंयचे सायबाचें फुडलें फेस्त जाता तें आमी फेस्त हांगा नवे कॉम्प्लेक्सान करतले म्हूण म्हाका दिसता म्हाका खोस भोगता की हें जावन पडलां इतल्या खातीर कित्याक आतां फादर विक्टरान आपल्या सर्मावान सांगला ते भशेन आमी गोंयकार खूब हुशार आमकां चतुरपण आहा पूण केन्ना केन्ना आमकां प्रॅक्टिकल विजडम म्हणटा तें ना खंयच गोंयांत केन्नाच एक प्लेस ऑफ वर्शीप कोपेल सोडूच आमचें देवूळ वो आमचो खंयचो दर्गा केन्नाच खंय शिफ्ट जाल्लो आमी कित्याक आयकनात कित्याक आयकना तें आतां हांव अशें म्हणना की हांव शिफ्ट करूंक सोदता म्हूण सगळेंच हें म्हणल्यार रोखडेंच दुसरे सायडीनाचें पूण एक इशू असो आहा की आज रस्त्यार लोक मरतात एक्सिडेंट जावन मरतात सोशल कॉन्शियसनेस म्हणटा तें कम्युनिटीक आसपाची चड गरज बायबल म्हणटा तें एक अशेंच एक प्रोएक्टीव बूक ऑफ वर्शीप जें नवी जी चॅलेंज येता ती फेस करपा खातीर एक मनीस रिवायजनिस्ट जावप चेंज करप आनी प्रॅक्टिकल विजडम दाखोवन समाजाचे इश्यूज आहा ते सॉल्व करपाक आमकां देग दिता आतां हें प्रॅक्टिकल विजडम गोंयच्या लोकांक आमी फातोर्डेच्यान पयलें दाखयतात ताचे खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक पयलीं परबीं दिता तुमकां ही परबीं कित्याक गोंयचे जनतेक चड करून जे आज गोंय चलयतात ते कॅथलीक कम्युनिटीक आनी चड करून साश्टीकारांक एक सगळें आडावपी सगळें बंद करपी एंटी डिवलॉपमेंट म्हणून जो टॅग लायतात तांकां खरें हें तांकां हो एक आय ओपनर की साश्टीकार म्हणटा ते आमी सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस आसून आमकां जितलें आमी आमचें ग्रीन गोवा राखूंक सोदतात तितलेंच आमी आमकां प्रॅक्टिकल विजडमूय आहा आमकां खबर आहा की आयच्यो चॅलेंजीस अश्यो आहा की रस्ते व्हड जावंक जाय कित्याक लोक चड जाल्ले आहा वेहिकलां वाडिल्लीं आहा फादर विक्टरान सांगिल्ले त्या भशेन सर्मावान आमचें जगूच फास्ट जाल्लें आहा चड फास्ट जाल्लें आहा हे फास्ट जगान जर गोंयकार उरतलो जाल्यार गोंयकारांक थोड्यो आनी सवलती जर आमी लोकांक दितले जाल्यार आमी थोडे प्रॅक्टिकल विजडम वापरून फाटी फुडें वचपाची आमची तयारी आसूंक जाय ही तयारी आमी माडेलकारांनी पयलीं दाखयली आनी माडेलकारांनी गोंयचे गोंयकारांचे दोळे उगडे केले म्हणून तुमकां परती परबी दिता आतां हिस्ट्री अशी आहा हाजी म्हाका आतांच तें आमी जेन्ना हे प्लेक अनबील करताले तेन्ना एक रिपोर्टर म्हणलो सार्दीन मुख्यमंत्री आसतना संजीत रॉड्रिक्स म्हणटा तो जेन्ना डेप्युटी कलेक्टर आसतना तो कालचो आमच्या इलेक्शनाक सगळ्यांत मोस्ट सिनियर चीफ ऑफिसर म्हणटा आतां तो कमिशनर ऑफ सिटी ऑफ पेंजीम म्हणून तो हांगा आयिल्लो तो जेन्ना एक ज्युनियर ऑफिसर आसलो तेन्ना लोक डिमांड करपाक गेल्ले म्हण की आमकां जागो दियात आमी तयार आहा शिफ्ट जावपाक म्हजे पयले टर्मान जेन्ना हांव 2012 ते 2017 आमदार आशिल्लो तेन्ना आमी हे फुडें व्हेले काउन्सिलर आमचे कडेन आसले पूण फुडें व्हरून जालें ना ते एक हावस कमिटीक केले हावस कमिटीन आमदार आसले थोडे कॅथलीक आमदार आसले जे आज मंत्री आहात
ताणी ऑब्जेक्शन काढलें. ऑब्जेक्शन कितें, इतलें कपेल केदें आहा काय म्हणून, येदेशें इतली जमीन तांकां कितें जाय काय म्हणून. हांवें असेंब्लीन इश्यू काडलो, असेंब्लीन केस्तांवां गेली, म्हणून ते आयकनात कशेंच. जेन्ना हांव मंत्री जालो तेन्ना धपक्या कितें जालें, मंत्री जातकच थोड्यो वस्तू जातात आनी आमी त्यो करूनय जाणा कश्यो जावप त्यो. मंत्री जालो म्हणून खूब जाणांनी म्हाका बोटूय दाखयलें, तूं कित्याक केलो काय म्हणून. तें जायलें हांव म्हजें आयडेंटिटी आहा ती मर्ज करून वचूंक ना. हांव म्हजी आयडेंटिटी हांगाच राखूं ना. हांव तितलोच स्वाभिमानी गोंयकार, तितलोच स्वाभिमानी फातोर्डेकार ज्याणी तुमी जो तुमी निवडून दिला तो, तें विसरूंक ना आमी. पूण सरकारान वचून थोडो जो कितें फायदो जालो तो असो की सरकार मागीर आयकूंक लागता, सांगता तें हय जाता, आनी ताजे वयल्यान ती जमीन ट्रान्सफर जाली. एक्चुली व्हडलो केस्तांव कांय नाशिल्लें, म्युनिसिपालिटीची जमीन म्युनिसिपालिटी दिता, पूण गव्हर्मेंट तातूंत मदीं पडिल्लें. हें सगळें क्लियर जालें. क्लियर जावन एक आमी 2013 वर्सान एक आमी रस्तो स्टार्ट केल्लो हांगाचें कलेक्टर ऑफीस ते आगाळी मेरेन रोड वायडनींग प्रोजेक्ट आसलो. हे रोड वायडनींग प्रोजेक्टाक पर्रीकाराक तेन्नाचो मुख्यमंत्री, जेन्ना हांव आनी पर्रीकार तितले बरे नासले, पूण असेंब्लीन बोवाळ करता हें करता म्हण ताणें एक चल तुजे मतदारसंघान करया म्हण ते रस्त्याक म्हाका ताणें सपोर्ट केलो. सपोर्ट कसो केलो की आपूण तुका पयशे अलॉट करता, पूण एक्विजिशन करपाक आपूण तुका एक रुपयाचो आदार करचो ना, कसलोच गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट दिवचो ना. तुका जर तांक आहा जाल्यार तूं तें कर. हांवें वचून तेन्ना एक एक घरांक समजावन तांकां उतर दिलें की तुमची आमी FAR तुमकां वाडोवन दितले, पूण रस्त्याक तुमी जमीन सोडा म्हूण. आनी ताजे वयल्यान आज एक रस्तो बरो जाल्लो आहा. फुटबॉल मॅच जेन्ना जाता तेन्ना 15 मिनटान तुजें ट्रॅफीक क्लियर जाता. तें जावन फुडें एक कपेल आहा, एक कपेल मदीं येता, एक कपेल फाटल्यान घेवन बरें कपेल करची असो एक प्रपोजल जालो. सो तेन्ना हांवें पर्रीकाराक म्हणलें की म्हाका 3 अशीं कपेलां आहा, हें एक कपेल, तें कपेल, आनी एक आमचे पोरता 4 रस्त्या कडेन आहा तें कपेल. हीं 3 कपेलां शिफ्ट करपाक म्हाका तूं गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट दी, म्हळ्यार पयशांचो सपोर्ट दी, लोकां कडच्यान हांव हाडटा. आतां तुमी पळयलां की एकूच कपेल जाला, दुसरें 2 कपेलांची कामूय सुरवात जावंक ना. प्रॅक्टिकल विजडम म्हण तो माडेलानूच सोंपूंक जायना, पूण फादराचो जो एडवायज आहा की सारकी जॉग्रॅफिकल बाउंड्रीज मेरेन ताणें म्हणलां की एक व्हडलें देवघर जावचें म्हूण, जे सगळ्या मोगान जग आमी जगतले, सगळ्यांक प्रॅक्टिकल विजडम आसतलो, अशें आमी जावपाची गरज आहा. फातोर्डान पसून आमी तितले जावंक पावूंक ना, एकूच कडेन उरला तें. हें आमचें म्हाका दिसता देवा कडेन आमी मागया की दुसऱ्यांकूय बरी मत येवची. थंय बी बरीं ऑप्शनां आहा, पूण सरकार आतां म्हजे कडेन ना. आनी तें जर तें हय म्हणना जाल्यार सरकार तो फोर क्लोज म्हूण करता. फोर क्लोज म्हूण करपाचें टेंडराचो एक प्रोसिजर आसता, मागीर तो टेंडर बंद करता. तो दुसऱ्यांक पसून चान्स आहा. आतां मेरेन थोड्या दिसांनी जर करतात न्यू इयरा पयलीं जाल्यार तें दुसरेंय जावंक शकता, नाजाल्यार तें आसा तशें उरतलें. बरें, हे भशेनूच अंकिताकूच तें काम आहा, ताणेंच तें करूं येता, तांकां जाय ते भशेन तें करूं येता. तें जालें दुसरें हाजें. आतां आमी सोशल कॉन्शियसनेसाचें उलयतात. केन्ना केन्ना आमी ओपोज करतात, ही वस्त आमकां नाका. आतां वॅस्टर्न बायपास म्हणून येता, व्हडलो रस्तो, गरजेचो रस्तो, म्हणून सगळें पुरून जो रस्तो जाता तो रस्तो आमकां नाका. कित्याक पुरून रस्तो नाका, कित्याक घरान फाल्यां उदक येतलो पावसान, आसा तें तळें बाणावलेचें काबार जातलें. हे सगळे इश्यूज आहा, हे इश्यूज आमी रेज केले. हांव मंत्री आसतना हांवें कमिटमेंट घेतिल्लो सरकारा कडच्यान की आमी स्किल्साचेर करतले, एटलिस्ट फातोर्डा मतदारसंघांत जो पार्ट आहा तो आमी स्किल्साचेर बायपास बांदूंक जाय, हो म्हजो सदांच डिमांड आशिल्लो. हे खेपे असेंब्लीनूय तो काडलो, हे खेपे असेंब्लीन हांव मंत्री जावन रोखडोच ओपोजिशनान पडिल्लो, म्हण चड हांवें सरकाराचेर फोग काडूंक ना, रोखडोच फोग काडपाक लागलो अशें म्हणटले म्हण लोक मातसो सुशेगाद रावले. फुडें 2 वर्सां आहा, पूण एक इश्यू जो काडलो हो हे वॅस्टर्न बायपासाचो आशिल्लो. हो सगळ्यांक आमकां लागता, हो वॅस्टर्न बायपास जावंक जाय, पूण जातना जे भशेन ते करूंक सोदतात, सगळें पुरून जें करूंक सोदतात ते भशेन जावंक जायना, ही हो म्हजो मुद्दो आसलो. आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान आतांच्या मुख्यमंत्र्यान म्हाका असेंब्लीन उतर दिलें की तूं कित्याक भिता काय म्हणून, आपूण तें तुका करून दिता.
हांवें ताका परतो इशू केलो जाय जाल्यार हांव तुमकां फेसबुकाचेर नाल्यार म्हज्या हाजेर घालता ट्विटराचेर हँडलाचेर एग्जॅक्ट तो कितें उलयला ती. तो म्हणटा तुका कित्याक लागता, हांवें तूं खंयचे पयशे मोडटलो, पयशे मारलो ते स्टेट गव्हर्मेंटाचे मोडटा हांव, सेंट्रलाचे मेळना जाल्यार पूण आपूण करून दिता. हांवें म्हणलें तुका वालो तूं करून दिता जाल्यार. हें सगळें उलयलें, एसेंब्ली सोंपली, दोन दिसान हांव म्हगेलें चलयेक पावपाक इंग्लंड गेलो. हांगा इन्स्पेक्शन जालें, इन्स्पेक्शन जावन तो म्हणटा तें कांय जायना. सो दॅट टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा तें आमचें एसेंब्ली. हे एसेंब्लीन दिल्लें उतर धर तूं मानूंक तयार ना, तें धर तूं ऑनर करना जाल्यार मागीर लोकांनी कितें करप? हो एक प्रश्न येता, हो फुडलो प्रश्न येतलो. प्रॅक्टिकल विजडम केन्ना केन्ना असोय आसूंक जाय, ओगी रावंक जायना, तें उठचें पडटलें. हाका आमी कितें करतले? ओगी रावन टॉलरेट करतले काय आवाज उठयतले? आवाज उठोवन कितें करतले? हाजेर बऱ्या भशेन चतुरपणान एक सोशियो पॉलिटिकली सगळ्यांत कॉन्शियस गोंयकार म्हणून गोंयकारपण राखपाक, आमची शेतां राखपाक, आमची आमच्यो ज्यो लेख आहा त्यो राखपाक आमी हाजेर विचार करपाची गरज आहा. हांव तुमचे कडेन मागता, तुमी चिंतचें. धर सगळ्या कडेन सांगिल्लें उतर जर सरकार कॅट करता जाल्यार लास्ट एक ऑप्शन उरता की ज्युडिशियरीचें दार आमी खटखटावचें पडटा, कोर्टान वचचें पडटलें. आमचो पक्ष कोर्टान वचपाक तयार आहा, एजिटेटूय करपाक तयार आहा, पूण लोकांक कितें जाय ते भशेन करूंक जाय. सो लोकांनी हाजेर चिंतचें, हातूंत कितें म्हजें पार्ट कांय ना न्हय, सगळ्यांचें एन्टायर मुंगूल एरियेचो इशू आहा, दुसरे सायडींतल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो इशू आहा. असो हाजेर विचार जावपाचो गरज आहा. आनी जें कितें सरकार बरें करता तातूंत आमी कॉपरेटीव करपाची गरज आहा. आमचे वेळार प्लॅनींग आशिल्लें की नवो बस स्टँड जावचो, बस स्टँडाचो प्लॅन आमी फायनलायज केल्लो, 70 कोटी रुपया मोडून तो बस स्टँड करतले. आनी एक असो प्लॅन आसलो की होलसेल फीश मार्केटाचें सगळें फायनलायजेशन जाल्लें आहा. फुडें प्लॅन आशिल्लें की हें रिटेल जें मार्केट आहा जें आमी फीश मार्केट केलें, देशांत खंय ना तसलें फीश मार्केट केलें. बॉम्बेचें म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आयलें आनी तें म्हणलें की हो मॉडल आमी 50 असले युनिट्स मुंबय घालपाक एडॉप्ट करतले. तेन्ना आमचे जे राजकारणी आसले ते वचूंक वचुना दिसता म्हाका. पूण नुस्त्याचें मार्केट बरें जालें, तें सगळें भाजी बिजी बरी जावची, उरिल्लें आसा तें रिवायव करचें, हाजोय आमचो मॉडल आशिल्लो. आनी हो हाजे खातीर हांव झगडत रावतलो. सरकाराक न्हिदिल्ल्या सरकाराक जागोवप हें आमचें ओपोजिशन एम एल ए म्हणून आमचें हें काम, आनी हें काम करपाक आमी फाटल्यान आसचें ना. पूण हातूंत सगळ्यांचो तुमचो तुमचें सहकार्य जाय, तुमचो आदार जाय, आनी तुमकांय दिसूंक जाय की बाबा हें जावंक जाय. कित्याक धर तुमी प्रोएक्टीव आहात जाल्यार आमी गोंय एक बरें गोंय करूंक शकतात. आनी हें करपाक खूब जाणांनी हेंय बी कोपेलां. आतां गोंजाकान तेन्ना लीड घेतिल्ली, ताणें चिंतिल्लें की बाबा हें जावचें, आपले भशेन जाता ते भशेन आपल्यान करूंक जाय. आतां फुडें जर तें जायना ती ताची चूक न्ही, फुडें आनी कोणें तरी करूंक जाय, पूण सुरवात तरी करूंक जाय. आनी सुरवात जर करना जाल्यार बरी वस्त जावंक पावना. देवादयेन आमी फातोर्डा मतदारसंघान सगळे जातीचे सगळे धर्माचे लोक आहात, पूण बरे भशेन आमी रावतात. आनी गोंयकारांक पयलें स्थान आहाय अशें दिसता की फातोर्डा मतदारसंघान जर तूं भोंवलो जाल्यार तूं गोंयांत आहा म्हूण कळटा. खूब आतां मतदारसंघ अशें जाल्लें आहा की तूं भोंवल्यार तूं गोंयांत आहा काय खंय आहा तें क्वेश्चन पडटा. सायडीनूच वचून मडगांवचो येय तुमी, ओके वचून पळोवया सांजे बी दिसता जाल्यार सांगा म्हाका खंय केल्लें हांव चुकलो आसलें. पूण हें गोंय म्हणटा तें गोंयकारांक जाय तशें गोंयकारपण राखता तशें गोंय उरूंक जाय. आनी हें उरपा खातीर लोकांचोय तितलोच प्रोएक्टीव रोल आसूंक जाय. आनी प्रोएक्टीव आसतना सोशल कॉन्शियसनेस आसून गोंयकारांनी जें कितें आपली जी प्रॅक्टिकल विजडम म्हणटा तें वापरून गोंयकारांनी स्टॅप मारूंक जाय. हो स्टॅप मारून तुमचे बरोबर लीड करूंक आनी जें कितें करपाक हांव सदांच तुमचे बरोबर आसतलो हें तुमकां हांव उतर दितां. बाब जुडान आतां इशू काडलो कम्युनिटी हॉलाचो. कम्युनिटी हॉलाचेंय बी काम कंप्लीट करून आज इनॉग्रेट करूं येता आसलें, पूण तातूंत दोन तीन इशूज आहा. एक म्हणल्यार कोपेल जर लँडमार्क जातलें जाल्यार कम्युनिटी हॉल ऑन द सायड मे नॉट मे एक्चुली बी अन आयसोर अशें जावंक जायना. दुसरें म्हाका दिसता तुमचेच भितर बाबा अजी बी म्हाका सांगताले की ओपन एअर करपाचें तुमकां तुमचो विचार आहा.
सो तुम्ही पहिली तुमच्या मनात तुमका किती जाय ते कन्फर्म करा. तातून सरकाराच्या हातांवर बंद झाले जाल्यार फुडले पैसे मोडपाक हांव तयार आहा. हांव तसे पैसे मोडून भिवपी न्ही. आणि जे किती उतर दिला हे उतर आम्ही राखपी. म्हणून जे झाला ते बरे जर उरतले. एक सॉर्ट ऑफ सेल्फी पॉईंट म्हणून जाऊ शकता. कोणी म्हणता सेल्फी पॉईंट खंयच्या हाजेर वचून काढटा म्हणून. देवाच्या घराच्या फाटल्यान सेल्फी पॉईंट केन्नाच पळोवंक ना. जाता बरे बरे रोमाक आहा, आमचे हांगा आहा, स कॅथेड्रलार आहा, पणजे मेरी इमॅक्युलेटाक आहा. तशें जर आमी एक बरो पॉयंट करूंक सोदतात जाल्यार हो उरूंक शकता. पूण सायडीन आयसोल जावन फावना. ताजेर तुमी विचार करचो. तुमी खूब जाणांनी हे 20 वर्सांचे जे तुमचे स्वप्न आसले हे फायनली जाल्ले आहा. आमकां म्युनसिपालिटीन आदार केल्लो आहा. आमकां आदले पिडीएचे कमिटीन तेन्नाचे पिडीएचे चेअरमॅन दोतोर रेणुका ताणेंय बी आदार केल्लो आहा. कित्याक एप्रुवलां जावपाक टायम लागतालो. आमचे बाब ऑझी, बाब मॅथ्यू, बाब जूड, बाब बाय मेरी कुएलो आनी सगळ्यांनी म्हाका सदांच माडेलान कितेंय इश्यू घेवन आयले जाल्यार हें पयलें काडलां, कपेल खंय पावलें काय म्हणून. म्हणल्यार फुडें आनी उलोवपाचो कांय ना. पयलो स्पीड ब्रेकर उलयत तें मागीर पयलें कपेल बाबा खंय पावलें ही याद तांणी सदांच केल्या. आनी ताजे खातीर आमकांय ती तो फोर्स मेळ्ळा की हें काम करूंक जाय. आनी म्हाका दिसता म्हाकाय म्हजें खुशालपण दिसता. हांवूय पर्सनली हॅप्पी जाल्लो आहा की आमी कमिटमेंट आमचो दवरला. विद इन 1 इयर हे वर्सा फेस्त आमी बरें करूं येता. आनी फेस्त जावन गोंय म्हणटा ते सगळे लोक म्हणटा गोंयचो साहेब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय सगळ्यांक सेफ उरतले म्हणून. आमचेर कसलेच अरिश्ट येवचे ना म्हणून. आमचेर कसलेच कॅलॅमिटी आमचेर येवचे ना म्हणून. आतां ग्लोबल वॉर्मिंगा खातीर सगळें जग पडते जाल्लें आहा. केन्ना भलतेच टायमार पावस पडटा, भलतेच कितें जाता, इतलें सगळें जावन आमी गोंय अजून मेरेन सालवार जाल्लें आहा. अशेंच फुडें सालवार उरपाक आमचे भितर एकवट जाय. आनी गोंय सायबाची जी लायफान मॅसेज आसली ही मॅसेज आमी जर इल्ली तरी आमचे लायफान केली जाल्यार आमचो समाज, आमचें गोंय फॉरवर्ड वचपाक पावतलें. आनी हें करपाक तुमचो सगळ्यांचो आदार आसतलो अशी आज बळगून म्हाका हांगा आपयलो. म्हजी दोन उतरां आयकली म्हण देव बरें.